कोरोनाक लागून लॉकडाऊन आसा, पण तरी सुद्दां थोडे लोक आसा ते राजकारण करपाक विसरना. आज कितले तरी बायलांक जावं दादल्यांक जे लेबर आसा जांकां अन्न ना, पण तांकां ते पावना. ज्याच्या घरान आसा, ज्याच्या घरान सगळें आसा, तांकां 2-3 फावटी येवन विचारून वयतात आनी तांकां पावयतात. हे असले राजकारण करच्या परस आपलो सपोर्टर म्हणून ताका दिवच्या परस जेका खरेंच मेळूना असल्यांक दिया. आनी बेश्टीत कितें तरी सोशल वर्क करून फोटो काडून पळय हे करता तेय बी करनाकात. हो वगत स्टायल मारपाचो न्ही, हो वगत आसा एक दुसऱ्यांक पावपाचो. आमचे चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा, गोंयांत जायते यूथ आसा, शेतकरी आमचे भाव आसा, तेंचे कडेन भाजी, मुळो, कांदो जावं तांबडी भाजी असली जी वस्तू आहा, गाजर बी आसा, मिरसांगो आसा, गोंयचे आसा, ते तुमी सोदून हाडून घेयात आनी ते लोकां पर्यंत पावयात. कारण ही जी भाजी आसा ती आमची घरची आसा आनी त्या युथांक तेजो उपयोगूय जातलो आनी लोकांक उत्साह येतलो की अशा ह्या वेळार कितले लॉंग वयतले ह्या कोरोना म्हणपाक खबर ना. लोक उत्पन्न तरी करपाक शेतांत तरी देवन कितें उत्पन्न करतले आनी कितें खावतले तरी म्हणून गोवर्मेंटान त्या भुरग्यांक सपोर्ट करपाचे, गांवां गांवांसून ती भाजी हाडपाची आनी गोंयांतली गोंयाची भाजी गोंयकारांक लोकांक विकपाचो प्रयत्न करपाचो. दुसरी गजाल आनी एक आसा, हे थोडे थोडे रेशन घेवन पळय सपोर्टर भोंवता, हांकां खरें म्हणल्यार भोंवंक दिवपाक जायना. हे लोक जे लोक तांकां सपोर्ट करताले तेंच्याच दारान व्हरोन दिता, हांगा हें राजकारण जाता, हें जावचें न्ही. म्हणून सोसायटी, प्रत्येक सोसायटी प्रत्येकाक 10 किलो 20 किलो ज्याच्या फॅमिली प्रमाणे थंय तांदूळ दिवचे, थंय तेल दिवचे, थंय सगळे वस्तू दिवचे. तेल जावं, तांदूळ जावं, साखर जावं, गहू जावं, हे चार वस्तू सुद्दां मेळ्ळे जाल्यार खूब जालें. नुस्त्याकार भावांक नुस्तें मारपाक धाडपाक जाता, बारीक बारीक थोडें थोडें नुस्तें तें खबर आसा, तांकांय बी सांगपाक जाता की म्हारग नुस्तें विकनाका. अशें करून न्ही हें सगळें राजकारण जें चल्लां तें थांबोवपाक जाता. खुबश्या लोकांक पळयलें आमी लॉकडावन म्हटल्या म्हणून कितें तरी कार्डां बिडां काडून भोंवत आसात आनी भोंवत. हें आज आमचें गोंयचें आमकां देवाचें व्हडलें हें म्हणून आमकां आमी हांगा बरी सेफ आसा. आनी तुमच्या सगळ्यांचे उपकार, जे लोक घरान भितर बंद आसात तेंचे खरेंच उपकार, पुलिसांचे उपकार, त्या दोतोराचे उपकार, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचे सुद्दां, की कळकळीची विनंती तो लोकांकूय करता, पण आमची ही कळकळीची विनंती आसा. गोविंद गावडेक सांगून जाता तितली चडांत चड सोसायटींसून सगळें रेशन दिवपाचें हें आमचें मागणें आसा.